भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो. भारत माता की वंदे मोहन गावकर आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ है. मोहन बाब, ह्या मतदारसंघान बीजेपीन तुमकां कॅन्डिडेट म्हणून निवडलेले आसा, सो कशें तुमचे ह्या कॅम्पेनिंग चाललेलें आसा? नमस्कार, माझे नाव मोहन गावकर. सावर्डे जिल्हा पंचायत आसा ताका म्हाका तिकेट दिला भारतीय जनता पक्षान. आणि आता गेलो ऑलरेडी आमी फॉर्म भरलेले आसा. प्रचार चालू जाल्ला. आयज सकाळी आमी सकाळ फुडें आमी आमचे ऑफिस आहा पळय तेजें इनॉग्रेशन केल्लें आसलें. इनॉग्रेशनाक आमचो गोंय राज्याचो सभापती तसोच आमचो आमदार बाब गणेश गांवकर आसलो. आमचे जिल्हा पंचायत सुवर्णा तेंडुलकर आसलें. संकेत आर्सेकर आसलो. प्लस आमच्या वांगडा दोनी किल्लपाल दाबाळ पंचायत आणि सावड्डेचो सरपंच आसलो. बाकीचे खूब जाण मनीस आसले. सगळे भरपूर रश आले. मागीर थंयसर आमी ऑफिस चालू करून आमी आतां काले आयले एक 10:30 सुमार. जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमी मावळिंगे म्हणटा गांवां गेले. हो जो वार्ड आहा तो आमच्या बूथ नंबर 48 येता. लास्ट आमचो सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचो बूथ आहा 48. आमची काले पंचायतीत हो. आणि जेन्ना आमी थंय पावले तेन्ना आमी पयलीं म्हळ्यार आमी सातेरीचें टेंपल आसा पळय थंय आमी वचून ताका देवाचें दर्शन घेतलें. मागीर दुसऱ्या मांडार गेले थंय दर्शन घेतलें. तेन्ना आमचे बरोबर आसलो आमचो कालेचो सरपंच बाळू रेकडो. मागीर एक सरपंच आसलो आमगेलो बबन गांवकर आसलो. हांगसरलो पंच गंगाधर गांवकर आसलो. आमगेलो ज्येश्ठ जो हांगसरलो माजी सरपंच संतोष गांवकर. बाकी सगळे मानेस आसले. भरपूर जाण आसले. सावड्डेची सरपंच बी आसली. सो आतां आमी कंटिन्यू सकाळच्यान आमी घर घर चलो म्हणटा तशें आमी प्रत्येक घरा वचून एक विजीट दिता. विजीट दिता आमी आतां दंपार जाल्ले आसा. सो आमी जेवणा खातीर मात्र सद्या रेस्ट घेता. सो पूण रिस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो ज्या दिसा सावन तुमचें नांव बीजेपीन अनावन्स केलेलें आसा? हांगा रिस्पॉन्स म्हळ्यार ट्रिबंडस आहा. हांगा कशें आहा हो जो मतदारसंघ आसा पळय सावड्डेचो हो स्पेशली भारतीय जनता पक्षाचोच म्हणून वळखूंक येता. आणि हांगा सद्या पूण कशें आहा की वातावरण सगळें बीजेपी पळय आसा. टोटल ज्यो 3 पंचायती आसा आमकां किल्लपाल दाबाळ पंचायत येता, सावड्डे येता आणि काले पंचायत. ह्यो तिनूय पंचायतीचे सरपंच आसूं ते पंच आसूं सगळे फुल्ली सपोर्टेड करता बीजेपी. सो आनी जे लोक आहा पळय हांगा पयलीं सावन हांगा बीजेपीचें हें आसा प्रभुत्व आहा. आमदार बीजेपीचो आसल्या कारणान आनी इतली कामां केल्ल्या कारणान बीजेपीन सो हांगा बीजेपी कांय पर्याय ना आनी ट्रिमेंडस सपोर्ट आसा. तुमी झॅडपी जायत जाल्यार कितें कितें तुमच्या मोतीन आहा बाबा ह्या तुमच्या झॅडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाक? आतां हांव जेन्ना भोंवता पळय गांवांनी तेन्ना म्हाका कळटा अशें हांवें खूब चिंतोन अशें ना. सद्या प्रेजेंट जर पळयत न्हू खूब जाणांच्यो शेड्स आहा पळय न्हू त्यो सांगता म्हाका. जे कोणाले वॉल बील आहा पळय जे गांवांत खूब प्रॉब्लेम आसता ते जे हांव तकलेन घेतलो. म्हागेलो जो विचार आसा पळय जे लोक जे आतां कितें सांगता पळय ते सगळें हांव बरोवन दवरता. आनी डेवलॉपमेंट म्हणटा हांव फाटल्या 2007च्यान पंच आहा. हो प्रोसेस आहा तो कंटिन्यूअस आसता. लोकांले कितें कितें आसा वेगवेगळे आहा. रोड्स आसा हांगा जे रोड्स आहा उरल्या जे गणपती विसर्जन म्हूण सांग जितले जितले कितें प्रॉब्लेम आहा बारीक बारीक झेडपीचो जो मर्यादा आहा त्या प्रमाणे हांव तांचो डेवलॉपमेंट करतलो. आनीकूय ओपोनंट आसा भिरांत आसा? ना ना कारण कितें आसा हांगा पार्टी आसा पळय बीजेपी तेजो हांगा होल्ड आहा. आनी कितें आहा सगळे जे पंच सरपंच जे लिडर आहा पळय हांगसरले ते सगळे सपोर्टेड करता बीजेपी. सो जो ओपोनंट कोण आसा पळय बाकीचे त्यांचो तसो भिरांत ना. सरपंच बाबा तुमी आतां मोहना बाबा आसा, सो कशें आसा तेजें सिट्युएशन हिंगा? हांव काले पंचायतीचो सरपंच बाळू रेकडो. आनीक आयज आमी कॅम्पेन केल्लें आसा काले पंचायतीचे हांगा आनी वार्ड नंबर 1 मावळिंगे ह्या गांवान. आनी आतां आमी बिल्लगाळीन पावल्ले आसा. आमी जितले कॅम्पेन केलें तितले पयलीं जाल्यार आमकां लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. कित्याक आमच्या आमदार जो आसा त्या आमदारांनी आमचे कामां तशी केल्ली आसा. आनी जे आमचे झेडपी आसलेली पयलीं सुवर्णा बाय तेंडुलकर हेणें हांगा भरघोस अशी कामां केल्या लोकां खातीर बरें बेनिफीट दिला. आनी त्या हेजेर आमी हो आमचो आतां मोहन गांवकर येत्या इलेक्शनाक हाका आमी इलेक्ट करपाक आमी प्रयत्न करतले आनी 100% करतले आनी ताका आमी इलेक्ट करतले. आनी हितून पयलीं जाल्यार आमकां लोकांचो बरो सपोर्ट आसा. आनीक आयज आमी कॅम्पेन आमचें चालू दवरतले 7 पर्यंत 8 पर्यंत दवरतले आनी लोकांचो बरो रिस्पॉन्स कसो मेळटा असो आमी लोकांक हें करतले. तुमी एक सरपंच, सो तुमी कितें सांगूंक सोदता? पयलीं सद्या हांव भारतीय जनता पार्टीक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आमकां एक मोहन गांवकर हो ST समाजाचो ST फुडें सरपाक लागून एक कॅन्डिडेट बरो दिल्लो आसा. आनी तो कॅन्डिडेट 100% निवडून येतलो. आनी तो भारतीय जनता पार्टीचो
फूल सपोर्टात तेक्याचे येतलो. कित्याक लागून म्हणटा भारतीय जनता पार्टीन आमचे काली सारके गांवांत जायती उदाहरणांची काम केल्लें आहा, येवजण केल्ली आसा. आनी तुमी तरी स्पेशली पणजी साकून आतां हांगसर आयिल्ले आसा. तुमी तरी पयलेंच आतां स्पेशली सावड्डे मतदारसंघात काली गांवांत रस्ते आसा ते एकदम फर्स्ट क्लास आसा. ते आमचे BJPच्या माध्यमातून जाल्ले आसा आनी आमचे आमदार भाऊ गणेश गांवकर यांच्या नेतृत्वा खाली जाल्ले आसा. कितल्योश्यो येवजणी आहा. स्पेशली सांगपा आमचे कालांतराचो पूल काले ओवरब्रीज आमचे काले गांवचे 2 पार्ट जाय तो पुलूय BJP गव्हर्मेंटान केल्ले आसा. रस्ते इतली ब्युटिफूल केल्ले आसा. लोकांक डोर टू डोर फॅसिलिटी दिल्ली आसा. त्याचे मूळभूताचेर आमचे कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट मोहन गांवकर हो बिंदास्त निवडून येतलो. आनी सांगपा म्हणल्यार आतां तुमी तरी पळयता पयलीं प्रचाराक कॅम्पेनिंगाक सगळे सिनियर आसा. हे फाटी सगळे यूथ भायर सरले आसा. यूथ भायर सरली ती एडवांटेज आनी भारतीय जनता पार्टीचे विश्वास दवरून यूथ भायर सरून मोहना एक भरघोस मतान विजय करून दिवपाचे आमची साध्य आसा आनी काली पंचायतीचे ते वटेन वाटचाल करता.